आयज आमच्या स्टुडियोत आसात डॉक्टर इंद्रा प्रकाश प्रभुशास्त्री. डॉक्टर इंद्रा डायरेक्टरेट ऑफ म्युझियम्सान रिसर्च असिस्टंट म्हणून काम पळयतात. वस्तू संग्रहालय संचालनालयांत संशोधन सहाय्यक म्हणून त्यो काम पळयतात. लागीं 20 वर्सांचो तांचो ह्या मळावेलो अनुभव. ज्येष्ठ वस्तू संग्रहालय मार्गदर्शक म्हणूनय त्यो कार्यरत आसात. विष्णू स्कल्पचर्स इन गोवा अ क्रिटिकल एनालिसीस तशेंच डायवर्सिटी ड्रेप्ड दुर्भाट ह्या विशयांचेर तांचे रिसर्च पेपर्स प्रकाशीत जाल्यात. इमेज वर्शीप ऑफ पुराणीक डेटीज अ क्रिटिकल स्टडी हो विशय घेवन तांणी PhDची डिग्री मेळयल्या. विष्णू स्कल्पचर्स इन गोवा अ क्रिटिकल एनालिसीस डायवर्सिटी ड्रेप्ड दुर्भाट ह्या विशयांचेर तांचे रिसर्च पेपर प्रकाशीत जाल्यात. The deity of the devotees, an insight into some of the Vishnu sculptures of Goa, तशेंच ग्रामदेवतास and their association with the Puranic deities अशा अनेक विशयांचेर तांणी प्रबंध सादर केल्यात. गोंय सरकाराच्या पुरातत्व खात्यांत मुर्ती परीक्षण कमिटीच्यो वांगडी तशेंच गोंय विद्यापीठाच्या इतिहास विशयाच्यो बोर्ड ऑफ स्टडीजच्यो वांगडी म्हणून तांची नियुक्ती जाल्या. डॉक्टर इंद्रा, आमच्या आकाशवाणीचेर आमी तुमकां मायमोगाचो येवकार दिता. नमस्कार. दोतोर, म्हजो पयलो प्रश्न की ह्या मळार तुमी कशी पावली? 2006 ह्या वर्सा म्हजें मास्टर्स इन हिस्ट्री जालें आनी तेन्नाच वस्तू संग्रहालयान एक पोस्ट आयलो सिनियर म्युझियम गायडाचो. मास्टर्स करता आसतना हांव म्युझियमान म्हजें येवप वचप आशिल्लें आनी त्या खातीर म्युझियम म्हाका खूब आवडटालें. हांवें त्या पोस्टाक अप्लाय केलें आनी हांव थंय सिलेक्ट जालें. आमचे डायरेक्टर तेन्ना पित्रे सर आशिल्ले. तांच्या मनान आयलें की आमी मुर्तीशास्त्राचेर एक बूक काडुया, मुर्त्यांचेर म्युझियमान ज्यो डिस्प्ले केल्यात त्या मुर्त्यांचेर एक पुस्तक काडुया. त्या पुस्तकाच्या निमतान म्हजो ह्या सब्जेक्टाचेर अभ्यास जालो. त्या अभ्यासान म्हाका अशें दिसून आयलें की आमी ज्यो भुरगेपणान काणयो आयकतालीं त्या काणयांचेरच ह्यो सगळ्यो मुर्त्यो घडयल्ल्यो आसात आनी आमकां त्यो काणयो मुर्तेच्या प्रत्यक्ष रुपान दिश्टी पडटात. सो दोतोर, मुर्तीशास्त्र हो आमच्या कार्यावळीचो विशय आसा. आयचो आमचो विशय मुर्तीशास्त्र. आनी तुमी म्हळें की तुमी थंय नोकरे निमतान गेलीं, तुमची आवड, थंय तुमकां पित्रे सराचें मार्गदर्शन मेळ्ळें आनी तांच्या बुकां खातीर तुमी हो अभ्यास सुरू केलो. पूण हो मुर्तींचो अभ्यास म्हणजे तुमी कितें केलें दोतोर? मुर्तीचो अभ्यास म्हणजे पयलीं ती मुर्ती पळोवन ती कशी आसा हाचेर एक रायटअप बरोवपाचो आसता. तातूंत ती उबी आसा, बशिल्ली आसा काय न्हिदिल्ली आसा हें पळोवप आसता. ताका कितले हात आसात, ताज्यो तकल्यो कितल्यो आसात, मागीर ताजी आयुधां कितें आसात, त्या आयुधांचो मिनींग कितें आसता हाचेर सगळो अभ्यास आसता. तशेंच त्या मुर्तीचे भशेन दुसरी खंयची मुर्ती आसा हाचेरूय आमकां अभ्यास करचो पडटा आनी ताज्या वयल्यान आमचे सगळे मुर्तीशास्त्राचो हो अभ्यास तयार जाता. दोतोर, आतां मुर्ती अनेक तरेच्यो असतात. ताज्या विशीं आमकां तुमी कितें म्हायती दितात? चड करून आमकां ज्यो मुर्त्यो पळोवंक मेळटा त्यो 3 तरेच्यो आसता: चल, अचल आनी चलाचल. चल मुर्त्यो हातूंत 4 प्रकारच्यो मुर्त्यो असतात ज्यो केन्ना केन्नाय जांची पुजा जाता ताका आमी कौतूक बेरा म्हणटात. ज्यो उत्सवा खातीर भायर काडटात ताका आमी उत्सव बेरा म्हणटात. ज्यो सदां ज्याची पुजा जाता ताका आमी बली बेरा म्हणटात आनी ज्यो फक्त अभिशेका खातीर वापरतात ताका आमी स्नप बेरा म्हणटात. सो ह्यो चल मुर्ती ह्यो 4 प्रकारच्यो आसात, म्हणजे ज्यांची पुजा केन्नाय जाता, उत्सव मुर्ती, मागीर सदां पुजपाची मुर्ती घरांनी, हय, आनी चौथी अभिशेकाची मुर्ती. सो अश्यो 4. हय. त्याच्यानंतर मागीर येतात अचल. अचलांत आमकां 3 प्रकारच्यो मुर्त्यो असतात: स्थानक म्हणजे उबी, आसन म्हणजे बशिल्ली आनी शयन म्हणजे न्हिदिल्ली. ह्या आनी चलाचल म्हणजे जी
चल आसा आनी अचल आसा ही मुर्ती चलाचल मुर्ती. आता ह्या तीनय मुर्त्यांत दोनच प्रकारच्यो मुर्त्यो असतात, उग्र आनी सौम्य. दोतोर आतां ह्यो आतां स्थानक, आसन आनी शयन हातून उग्र आनी हय, म्हणजे चल आनी अचल ह्या दोनांतय उग्र आनी सौम्य असतात. उग्र म्हणजे ज्यो चड रागीट अश्यो दाखयल्ल्यो असतात. एग्जाम्पल्स म्हणजे नरसिंह किंवा वराह अश्यो. आनी सौम्य म्हणजे नारायण मूर्ती आनी अश्यो वेगळ्यो वेगळ्यो प्रकारच्यो गणपतीची मुर्ती जी सौम्य आसता. आनी दोतोर देवीच्यो मुर्ती त्यो खंयच्या प्रकारान येतात? देवीच्यो मुर्त्यो दोन प्रकारच्यो असतात, उग्रय असतात आनी सौम्य असतात. उग्र म्हणजे आमी ताका महिषासूर मर्दिनी म्हणटात, जशे दुर्गा, जशी चामुंडा, काली, त्या काली, ह्यो उग्र मुर्त्यो. आनी सौम्य मुर्त्यान गजलक्ष्मी, लक्ष्मी जिच्या भोंवतणी दोन गज असतात, ती गजलक्ष्मी. आनी चलाचल चलाचल मुर्त्यो देवळान थोड्यो अश्यो मुर्त्यो असतात ज्यो पाशाणी न्ही तर मेटलच्यो असतात, धातूच्यो मुर्त्यो. तीच मुर्ती काडून ज्याचे पालखी जाता किंवा उत्सव जाता. रथान बसयतात ती जाका आमी चलाचल मुर्ती. उत्सव मुर्ती म्हणटात. ना, उत्सव मुर्ती ही चल मुर्तींतली, ओके. ती उत्सव बेरा म्हणून सांगिल्ली ती. पुणून गाभाऱ्यांतलीच मुर्ती व्हरून जर तिची पालखी काडली जाल्यार ती चलाचल मुर्ती असता. म्हणजे गाभाऱ्यांतली मुर्ती वेगळी न्ही आनी उत्सव मुर्ती वेगळी न्ही, एकूच जर मुर्ती आसत जाल्यार तिका चलाचल म्हणटात. दोतोर आतां हो मुर्तींचो अभ्यास तुमी केलो, तो कित्याक लागून जालो तें तुमी सांगलें, कसो केलो तेंय सांगलें. आतां हो मुर्तींचो अभ्यास करतना तुमी वाचनूच केलें काय प्रत्यक्ष त्यो मुर्त्यो? ना, जेन्ना आमी मुर्त्याचो अभ्यास करतात तेन्ना आमकां वाचनय करचें पडटा आनी प्रत्यक्षांत ती मुर्तीचो आयकोनोग्राफी घेवची पडटा, ताजे मेजरमेंट्स घेवचे पडटात. जर आमी प्रत्यक्षान घेनात जाल्यार ती फक्त एक थियोरेटिकल, फक्त कोणाचें तरी दुसऱ्याचें वाचून बरयल्लें जाता. आपलो स्वताचो स्टडी म्हणजे तो स्वता तुवें वचून थंय फिल्डान वचून तें पूर्ण ताजी आयकोनोग्राफी घेवची पडटा. आतां तुमी म्हळें न्ही आयकोनोग्राफी, आनी तुमच्या उलोवण्यान आयकोनॉलॉजी हे शब्द येतात, ताज्या विशीं आमकां सांगात. आयकोनोग्राफी म्हणजे मुर्ती जशी आसा ताज्या बद्दल ताजे एट्रिब्यूट्स जे कितें आसा ते बरोवन घेवप, हाका आमी आयकोनोग्राफी म्हणटात. आयकोनॉलॉजी म्हणजे सामाजीक दृश्टीन जे ताजो अभ्यास करतात ताका आयकोनॉलॉजी म्हणटात. म्हणजे त्या मुर्तेंत बाकीचें कितें दाखयल्लें आसा जें त्या समाजाक बांदून दवरता ताका आमी आयकोनॉलॉजी म्हणटात. ओके. म्हणजे जें कितें आमच्यो एक रूढी आसा म्हणा, परंपरा आसा म्हणटा, ताजें सगळें प्रतिबिंब आमकां तातूंत दिसता, मुर्तेंत दिसता जाल्यार ती आयकोनॉलॉजी. ओके. आनी दोतोर म्हाका सांगात, आतां मुर्तीचें सौंदर्य आसा ताज्या विशीं आमकां तुमच्या अभ्यासांतल्या नदरेंतल्यान? म्हज्या अभ्यासांतल्या नजरेंतल्यान म्हाका अशें दिसून आयलें की आमची ज्यो राजवटी, पुरातन राजवटी जावन गेल्यात, जशे कदंबा, शिलाहारा, चालुक्य, तांच्यो ज्यो मुर्त्यो आसात त्यो सदांच आतांच्यो मुर्त्यो किंवा जेन्ना झगडीं चलतालीं तेन्नाच्या मुर्त्या पेक्षा सदांच चड सुंदर आसतात. कारण ते राजा ताच्या खातीर दान दिताले. सो तेन्ना जें कितें आर्ट आशिल्लें तें सदांच आर्टिस्ट आपलो बऱ्या पद्दतीन तें दिवपाचो प्रयत्न करतालो. त्या खातीर त्यो मुर्त्यो चड सुंदर दिश्टी पडटात. तांकां राजाश्रय आसतालो त्या वेळार. बरोबर. आनी धार्मीक म्हत्व? धार्मीक महत्व जर आमी पळोवंक वचत जाल्यार त्या रिजनाच्या बद्दल आमकां खुबश्यो गोश्टी दिसून येतात. म्हणजे जर ते शैव आशिल्ले जाल्यार थंय आमकां मेन जो देव आसा तो शिव मेळटलो. वैष्णव आशिल्ले जाल्यार थंय मेन
विष्णू मेळटलो आनी शाक्तपंथी आशिल्लो जाल्यार थंय मेन देवी आसतली. त्या पद्दतीन आमी ताजो अभ्यास पूर्ण पद्दतीन करूंक शकतात. दोतोर, आतां हें मुर्तीचें सौंदर्य जालें, धार्मीक म्हत्व जालें, आनी तातूंत मागीर वास्तुशास्त्रूय लागता. थोड्या फार प्रमाणान वास्तुशास्त्र लागता. आमची जी देवळां आसात न्ही, तेंच एक मुर्तीचो एक आकार आसा. वास्तुशास्त्राच्या प्रमाणे देवळां होच एक मुर्तीचो आकार. म्हणजे जंय ताजें हार्ट आसता, जंय ताजें हृदय आसता देवाचें, थंय आमची गर्भकूड आसता. जंय पांय आसतात थंय दिपस्तंभ आसता. जंय जांगडां आसतात थंय सभामंडप आसता. अशा प्रकारचे आमकां पूर्ण एक न्हिदिल्लो मनीस आसता, ताका वास्तुपुरुश म्हणटात. आनी त्या वास्तुपुरुशा प्रमाणे त्या कडेन देवळाचो तो भाग आसता. हें सगळें तुमकां तुमच्या अभ्यासांतल्यान जाणवलें. हय. दोतोर, तुमी अनेक रिसर्च पेपर्स केल्यात. ते तातूंत एक डायवर्सिटी ड्रेप्ड दुर्भाट हाच्या विशीं आमकां सांगात. दुर्बाट म्हणजे हांव ल्हानाचें व्हड दुर्बाट जालां. सो जेन्ना म्हाका एक विशय मेळ्ळो की म्हाका तो पेपर प्रेजेंट करूंक मेळ्ळो, आनी दुर्बाटचे आमकां 3 म्हणजे दुर्बाट विलेज पंचायत जी आसा ती आमकां 3 प्रकारान वाटिल्ली पळोवंक मेळटा. आगापूर, आडपय आनी दुर्बाट. दोतोर, आनी हो वाठार आपल्या लोककले खातीर खूब नामना पावयल्ली, ताका एक आपली अशी एक सुवात आसा. खूपच. सो ताज्याय दृश्टीन हांवें ताजेर खूब अभ्यास केलो आनी म्हाका अशें दिसून आयलें की हो एक वेगळोच प्रदेश आसा जंय आमकां वेगवेगळ्या प्रकारचे अनुभव पळोवंक मेळटात, आनी ताजेर हांवें तो पेपर प्रेजेंट केलो. आनी दोतोर, विष्णू स्कल्पचर्स म्हणजे विष्णूच्यो मुर्ती हो तुमचो अभ्यासाचो विशय. ताज्या विशीं आमकां सांगात. विष्णूच्यो मुर्ती आतां हांवें जेन्ना अचल मुर्त्यो सांगल्यो न्ही, स्थानक, आसन आनी शयन, आमकां विष्णूच्यो 3 प्रकारच्यो मुर्त्यो पळोवंक मेळटा. हिंदू धर्मांत फक्त शयन मुर्ती जर पळोवपाची आसत जाल्यार ती आमकां विष्णूची मेळटा, ताका आमी शेश शयन मुर्ती म्हणटात. आनी दुसरी पळोवंक मेळटा ती बुध्दाची, पूण ती हिंदू धर्मांतली जायना, ती बुद्धिस्ट धर्मांतली जाता. तशेंच आसन मुर्ती म्हणजे नरसिंह हो आसन हातूर आसता. आनी चडश्यो स्थानक मुर्त्यो. विष्णूची 24 रुपां आसात आनी 10 अवतार आसात. 10 अवतार चड प्रचलीत आसा. तातूंत आनी खुबशे अवतार आसात. मोहिनी अवतार आसा, वेदव्यास आसा, पूण ते आमी तितले आमच्या सदांच्या रुळेनी येनात. सो 10 अवतार हे सदांच्या रुळेनी येतात. आनी ताका लागून आमी पळोवंक शकतात की जे कितें आमच्या अगमांनी सांगिल्लें आसा तितल्याय प्रकारच्यो मुर्त्यो आमकां विष्णू ह्या देवतेंत पळोवंक मेळटा. तशेंच गोंयांत जर आमी पळयत जाल्यार प्रत्येक गांवांत नारायण देवाचें एक देवूळ आसता. आनी त्या नारायण देवाचो त्या वाठारांत एक विशिश्ट असो इम्पॉर्टंट रोल आसा. तोय बी आमकां थंय पळोवंक मेळटा. सो दोतोर, आतां इतिहासाच्या नदरेंतल्यान देवळांतल्या मुर्तीं विशीं. देवळांतल्यो मुर्त्यो आमकां परतें सांगिल्लें तेंच सांगता की चल आनी अचल ह्या 2 प्रकारान मेळटात. आनी इतिहासाच्या नजरेन जर पळोवंक वचत जाल्यार त्यो ज्यो पुरातन मुर्त्यो आसात न्ही, तातूंतल्यान आमकां त्या लोकांची जी चाली रिती आशिल्ल्यो त्यो आमकां दिश्टी पडटा. ताचें प्रतिबिंब त्या प्रतिबिंब मुर्तींत मेळटा. दिश्टी पडटा. दोतोर, तुमी न्ही पुरातत्वीय पुरावे आनी संशोधन करपाक खंयचेय संदर्भ वापरतात? पुरातत्व पुरावे हातूंत आमकां सील्स मेळटात, नाणीं आसतात आनी सगळ्यांत मेन म्हणजे मुर्त्यो. जर आमकां ते रेफरन्सीस टेक्स्च्युअल जाय आसत जाल्यार वेद, पुराणां, एपिक्स म्हणजे रामायण, महाभारत, 18 पुराणां, उपपुराणां, स्थलपुराणां, तशेंच शिल्पशास्त्राचे ग्रंथ आसात जशे युक्तकल्पतरू, समरंगण सूत्रधार, रूपमंडन, देवमूर्ती प्रकाशनम,
अश्यो खुबशीं मुर्ती शास्त्रां आसात जांचे आमकां अभ्यास करचो पडटा. आणि ही सगळी जी आमकां आतां संदर्भ आसात ते खंयच्या संग्रहालयांत उपलब्ध असतात? ते वेगवेगळ्या संग्रहालयांत उपलब्ध असतात. म्हणजे थोडे तुमकां सेंट्रल लायब्ररींत मेळटले, थोडे तुमकां वेगवेगळ्या लायब्ररींनी मेळटले. सो ही सगळी पुस्तकां उपलब्ध आसात. आनी मुर्त्यो आमकां एक तर ते फिल्डान मेळटात नाजाल्यार म्युजियमान मेळटात. ओके. दोतोर, आतां मुर्तीशास्त्र हो विशय घेतना मुद्रांविशीं तुमी आमकां कितें सांगशात? हाताचे जे पोजिशन्स असतात ताका आमी मुद्रा म्हणटात. जेन्ना आशिर्वाद दिता तेन्ना ताका अभय मुद्रा म्हणटात. जेन्ना तसोच उरफाटो सकयल पॉयंटेड हात आसता ताका वरद मुद्रा म्हणटात. नमस्कार मुद्रा ताका आमी अंजली मुद्रा म्हणटात. आनी वेगवेगळे आयुधां धरपा खातीर त्यो वेगळ्यो मुद्रा असतात. ध्यान मुद्रा आसता, हाताचेर हात धरून आसत जाल्यार ती ध्यान मुद्रा. अशे हाताचे जे जेस्चर्स असतात ताका आमी मुद्रा म्हणटात. आणि दोतोर, आतां मुर्ती म्हळी की पुजा ही आयली. सो मुर्ती पुजा ह्या विशयाचेर तुमी कितें सांगशात? मुर्ती पुजा म्हळी न्ही काय पयलीं येता ती भक्ती. भक्ती वयल्यान पुजा येता. जेन्ना कोणूय एक भक्ती करता ताका थंय कॉन्सन्ट्रेट करपाचें आसत किंवा ताका एकाग्र चित्तान तर थंय ताजो लक्ष दिवपाचें आसत जाल्यार ताका खंयच्याय तरी वस्तूची गरज पडटा. आमच्या हातूंत आमी ती मुर्ती घेतात. आतां आमी पुजा म्हणटात न्ही ती मुर्ती मंत्रांनी आनी विधींनी सिद्ध केल्ली आसता. त्या मुर्तीची जेन्ना पुजा करूंक वतात तेन्ना पुजेचे 5 प्रकार असतात. आमी जेन्ना येवजितात की आमी पुजा करतले, देवळान वतले, तो एक पयलो पार्ट, ताका अभिगमन म्हणटात. मागीर देवाच्या पुजे खातीर वस्तू एकठांय करप म्हणजे उपदान. ती पुजा करप, एक्चुअल पुजा करप ताका इजा म्हणटात. थंय बसून मंत्रोच्चार करप ताका स्वाध्याय म्हणटात. आनी आमच्या देवळांनी आमी जेन्ना पांय पडटात तेन्ना सदांच बसून थंय एक 5 मिनटां बसून भायर सरप आसता. तो बसप हो मॅडिटेशनाचो पार्ट, तो योगांतलो एक प्रकार. थंय बसून खरें म्हळ्यार आमी ध्यान करप आसता, त्या देवाचें ध्यान करप आसता. आनी तें ध्यान करून नमस्कार घालून देवळांतल्यान भायर सरप आसता. सो हे प्रकार आमच्या पुर्वजांनी आमच्या ग्रंथांनी बरोवन दवरिल्ले आसात, जाका लागून ती आमची भक्ती देवा पर्यंत पावता और आमी मॅडिटेशन करूंक पावतात खंयच्या ना खंयच्या तरी संदर्भात. सो ह्या मुर्ती पुजेचे 5 तेजे प्रकार म्हणुया किंवा 5 तरा स्टेजीस म्हणुया. अभिगमन, उपदान, इजा, स्वाध्याय आणि योग, ध्यान. सो दोतोर, आतां आमी हे सगळे पुजे विशीं, मुर्तीशास्त्राच्या पुजे विशीं, बाकीच्या सगळ्यां आमी उलयली. आतां पारंपारीक आणि आधुनीक मुर्ती हातूंतलो फरक किंवा तांच्या विशीं माहिती. पारंपारीक पद्दतीन जर पळोवंक वचत जाल्यार त्या वेळार त्या एरियान कितें मटेरियल्स आशिल्लीं ताजेर पारंपारीक मुर्त्यो घडयताले. आज आमकां ट्रान्सपोर्टेशन अवेलेबल आशिल्ल्या कारणान आमी खंयच्यानय इंडिया भरच्यान खंयच्यानय ते मटेरियल्स हाडून ताजेर मुर्ती घडोवंक शकता. पूण तशें पळोवंक गेल्यार पारंपारीक आनी आधुनीक हातूंत व्हडलो कांय डिफरन्स ना. आयची आधुनीक मुर्ती ही 100 वर्सांनी पारंपारीक जाता एकॉर्डिंग टू द इंडियन एंटिक्वेरी एक्ट. 100 वर्सां जाली काय ती पारंपारीक ह्या नजरेन तिका पळयली वचची. सो दोतोर, तुमी मुर्तीशास्त्र ह्या विशयाचेर आमकां म्हायती दिली. आकाशवाणी परिवार तुमकां धन्यवाद म्हणटा. तर आयकप्यानो, डॉक्टर इंद्रा प्रभू शास्त्री
आमच्या स्टुडियोत आयिल्ल्यो. संग्रहालय संचालनालयांत त्यो संशोधन सहाय्यक म्हणून काम पळयतात. तशेंच त्यो ज्येश्ठ वस्तू संग्रहालय मार्गदर्शक आसात. डॉक्टर इंद्रा, परतून एकदा धन्यवाद. देव बरें करूं. थँक्यू.